प्रशासन आणि सरकार म्हणता कळंगूट दर्यादेगेर बेकायदेशीर गजालींक जबाबदार असपी डान्स बारां बंद उडयल्यात. पूण खऱ्यांनीच पळोवपाक गेल्यार लोकप्रतिनिधींक अपयश आयिल्ल्यान थळाव्यांक फुडें येवन ह्या बेकायदेशीर गजाली बंद उडोवपाची पाळी आयल्या. काल राती कळंगुटे बागा दर्यादेगेर बार आनी रेस्टॉरंटाच्या नांवान चलपी डान्स बार थळाव्यांनी फुडाकार घेत कायदो हातान घेनासतना बंद उडयलो. स म्हयन्या आदी असोच एकदां वाडो एकठांय येवन ह्या सुवातेर चलपी डान्स बार बंद उडयलो. आतां परत एकदां ह्या डान्स बारान नांव बदलून तोंड वयर काडला. थळाव्यांनी बोवाळ घाल्या उपरांत धनियान बार बंद उडोवपाचें आश्वासन दिलें. तशेंच ह्या प्रकाराची रिपोर्टींग करतना गोमंतक टीव्हीच्या रिपोर्टराचेर डान्स बार धनियान हात घालो. आता येईना फुडे कॅमेराक मग लाईट किरक उडल्या तुम्ही रेस्टॉरंट क्लब म्हणून नाव आसले आयज काढले. सर सांगपाचें म्हणल्यार हांगा स म्हयन्या पयलीं एक डान्स बार चलताले जे आमच्या कळंगूट सावतावडे हांगाल्या स्थानिकांनी मेळोन दादल्यांनी तशें बायलांनी मेळोन भुरग्यांनी हाडून सगळ्यांनी आमी बंद केल्ले. स म्हयने हांगासर कांयच कांड नासले. आतां 2 दीस जाले आमी परत पळयता की हांगा तसलोच कितें तरी कार्यक्रम परत चालू आसलो. म्हूण आयज आमी परत वाड्या वयले सगळे भुरगे एक जाल्यात तेका विचारूंक गेल्ले आनी तेणी आमकां एश्युरंस दिले आपूण आनी ओपन करना बंद करता. आतां तेणी ऑलरेडी सिलूय केलो आनी परत बंदूय केला. तेणी सांगला की आपूण आनीक फाल्यांच्यान ओपन करचे ना. आमकां असले नाका जाल्ली घाण आमच्या वाड्यार नाका. सो ताकाच लागून आमी सगळे वाड्या वयले भुरगे युनायटेड आहा आनी आमी हे फुडें केन्नाच चड जांग दिवचे ना. तर काल कितें जालें, काल हांव हांगासर हो रातचो घरा कडेन वयतालो तेन्ना हांगासर ही गाडी लागलेली आनी हांवें म्हाजी गाडी सायडीक खंय पार्क केली आनी हांव फोटो मारूंक लागलो. तर तेन्नाच कितें जालें, हांवें तो म्हाका मनीस म्हणलो, हांवें फोटो मारलो, तो म्हणलो तुजें नांव कितें. हांवें म्हणलें म्हाजें नांव, हांवें तुका केन्ना वाड्यार पळोवंक ना मरे म्हटलें. तर हांव गेलो, हांवें म्हटलें म्हाका एंट्री जाय म्हटलें. तो म्हाका कितें म्हणलो, आपूण म्हणलो हांगा एंट्री दिना, तुजें नांव कितें आनी म्हाका हें क्वेश्चन करूंक लागलो. हांवें म्हणलें त्या भायर म्हाका मातसो डावट पडलो की हो हांगासर कल्ले कितें. आमी हांगासर सगळे लोकलांनी फाटीत बंद उडयलेलो हो क्लब आनी मागीर हांवें दुसरे दिसा सगळ्यांक सांगलें की हांगा अशें अशें चलता आनी आमचे वॉट्सएप ग्रुपांचेर बीन आमी मॅसेजी घातल्यो. मागीर आमी सगळ्यांनी हे सगळ्यांनी डिसायड केलें की बाबा हांगासर येवया आनी पळोवया कितें पळय तें. पूण आतां आमच्या त्या भाईन आमकां उतार दिला तर आमकां आतां मातशें रिलीफ मेळ्ळा त्या खातीर. तूं ऑन रिकॉर्ड सांग, आमकां लोकलांक नाका. तूं सांग मरे, सांग मरे, तूं सांग मरे. आतां लोकलाचे कांय प्रोब्लम ना, हांव लोकलाचे वांगडा. लोकल कितें सांगता ते आमी आयकता. हांवूय लोकल, हांव लोकलाक सपोर्ट करता. म्हाका हे क्लबाचे विवाचे कांय पडलेले ना. कळ्ळें, हांव तुका एक सांगता. आतां हे बॉन केलो आमी फाल्यांच्यान चालू जातले काय आतां दे कितें फाल्यां चालू जातले काय फक्त दाखोवंक तूं आतां बंद करता. फाल्यां जायचें ना. आतां हांव तुमकां सांगला हांव बंद करता तो बंद करता. परमनंट बंद करताय तूं. वेरी गूड, वेरी गूड.